काँग्रेसींतल्यान भाजपांत येवन दाबोळेच्यान आमदार जाल्ल्या माविन गुदिनाक आनी काँग्रेसीची आमदारकी सोडून भाजपांत एंट्री मारिल्ल्या विश्वजीत राणेक परिकार मंत्रीमंडळांत घेता. बुधवारा नाजाल्यार बिरेस्तारा उरिल्ल्या आमदारांक महामंडळाचे अध्यक्षपदा दितले म्हणपाचे कळ्ळा. सुत्रा कडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण मोगोचे सावड्डेचे आमदार दीपक पावसकराक GSIDC दिवपाक शकता. मायकल लोबोक NGPDA मेळटले अशें समजता. हावजींग बोर्ड गोवा फॉरवर्डा कडेन गेल्ल्यान ग्लेन टिकलोक IDC मेळपाक शकता. प्रवीण जांटयेक हॉर्टिकल्चर आनी कार्लोसाक कदंबा उरतली. सिद्धार्थाक EDC मेळटली. तशेंच हेर आमदारांक NGPDA, खादी, कला अकादमी ही महामंडळां वाडटले. ह्या मंत्रीमंडळांत आमदार नासतना मंत्रीपद मेळोवपी विश्वजीत राणे हो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारा उपरांतचो दुसरो मंत्री आसतलो. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार.